दनपारच्यान सुरू जाल्ल्या अवकाळी पावसान राज्यांत बऱ्याच वाठारांनी लोकांची बरीच धानल केल्या. पर्वरी, पणजे, म्हापशें, मडगांव, वाळपय, दिवचल वाठारांनी घोग्यांनी पावस. हम गोवा के लिए नेक्स्ट 2 दिन के लिए मीन्स आज 20, 21 के लिए ऑरेंज वार्निंग इशू करें. ये ऑरेंज वार्निंग में ये है कि very heavy rainfall we are expecting over isolated areas and heavy rainfall we are expecting over a few places of the Goa. So due to the formation of the weather system and shear zone, the meteorological situation is formed like way कि ये बारिश हमारे ऊपर अपने गोवा ऊपर बढ़ रही है. ये इन्फॉर्मेशन हमने 18 से कॉन्स्टेंटली इशू करना शुरू किया था इन एंटिसिपेशन ऑफ सिस्टम एंड अभी जो हम देख रहे हैं वेदर पैटर्न के हिसाब से, सो आज का फोरकास्ट हमने इशू किया है. अभी जो वेदर ये इंक्रीजिंग रेनफॉल एक्टिविटी है तो सभी नागरिकों को जैसे बारिश का अंदाज़ा है ये देख के अपने आप को प्रिकॉशन लेना चाहिए. बारिश के टाइम अवॉइड कीजिए. थंडरस्टॉर्म अगर है तो साथ में बाहर निकलना थोड़ा सा अवॉइड कर दीजिए. म्हापशें वाठारांत बाजारात, सुपरमार्केटां, दुकानां, हॉटेलांनी उदक भरलें. मडगांव केटीसी बस स्टँडार उदक भरलें. जाल्यार घसघशांनी पडपी पावसाक लागून दाबोळी विमानतळार देंवपी विमानां वळयलीं. पुणे गोंयचें विमान हैदराबाद जाल्यार मुंबय गोंयचें विमान बेळगांव वटेन वळोवचें पडलें. राज्यांत सरासरी पडिल्ल्या पावसाची नोंद अशी: पेडणे 161 मिलीमिटर, म्हापशें 157 मिलीमिटर, पणजे 81 मिलीमिटर, मुरगांव 75 मिलीमिटर, वाळपय 43 मिलीमिटर, सांगें 42 मिलीमिटर, केपें 40 मिलीमिटर आनी फोंडें 30 मिलीमिटर. Bureau report, Prudent.